एके वटेन राजकारण्यांनी म्हादय प्रश्नाचेर आंदोलन सुरू केलां, जाल्यार दुसरे वटेन पर्यावरणवाद्यांनी तेच्याकय व्हडलो मुद्दो मुखार हाडला आनी तेचेर लक्ष ओडपा खातीर डॉक्टर नंदकुमार कामतीन म्हादय बचाव अभियानाचोच राजिनामो दिला. गोंया खातीर जाय आसलेलें उदकाचें धोरण तयार करून घेवपाक अभियानाक अपेस आयला असो ताणें आरोप केला. सध्या बोळ चलता तो कळसा भंडुरा कानाल बांदपा खातीर केंद्रीय पर्यावरण खात्यान कर्नाटक सरकाराक पर्यावरणाचो दाखलो दिला तेचेर मात वैज्ञानीक डॉक्टर नंदकुमार कामतीचो मुद्दो तेच्याकय चड म्हत्वाचो आसा. तो म्हणटा, फकत म्हादय साल्वार करून गोंयचो प्रश्न सुटचो ना. गोंयाक जाय राज्य उदक धोरण. तें सरकार तयार करना आनी म्हादय बचाव अभियानय तेची फाटपुरवण करना. दुसरे वटेन दर्याचें उदक चडत आसा आनी ताच्या उदकाचे स्त्रोतय उणे जायत चल्ल्यात. म्हटल्यार 8520 एमएमसी वेल्यान 1761 एमएमसीचेर. देखून उदकाचें नियोजन करपय तितलेंच म्हत्वाचें. गोवा 365 ब्युरो, पणजी.